levar okeli ekut smoga famin am chimona sondosta am chikazamur gota am chitona ulasta zoi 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 sorves pora. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भावा भयणीनो, आमचे कोंकणी भाशेन एक गीत आसा. जिवीत एक उमाणें, जिवीत सांग रोचलां कोणें, जिवीत देवाचें एक फुकट देणें. ओरोंबाक मनशाक जिविताचें फुकट देणें दितना देवान ताचे भितर आपलो स्वास घातलो. मनशान पातका वरवीं हें कुरपेचें दैवीक जिवीत इबाडलें तेन्ना ताका तें परत मेळोवन दिवंक काल भरतूच देवान आपल्या एकल्याच पुताक ओपोवन दिलो. हेंच आयचो विशय आमकां दाखोल कोत्ता. जेजू म्हणटा, हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळचे खातीर आनी तें सुबापणान मेळचे खातीर ह्या संवसारांत आयलां. दोरमिसाचे भेटेंत तशेंच पवित्र सभेन दिल्ल्या तरेकवार उपायां वरवीं आमकां हें जिवीत सुबापणी मेळटा. हें जिवीत आपणावंक आनी जिवूंक ह्या पवित्र बलिदानांत आमकां कृपा मागुया. जेजून हाडलेलें जिवीत मनशांक वांटूंक आमकां खेरीत भाशेन यादनिकाची गरज. हे यादनीक आमच्या सेमिनारींनी आनी गवळीक विद्या मंदिरांतल्यान आकारून येतात. आयज दर प्रांतीक आकारणेच्या घरांत भेटयलोलो आयतार आमी पाळटना ह्या घरांनी चलतल्या बऱ्या वावरा पासत आकारणी घेतोल्या खातीर आनी तूंय योगदान दितोल्या पासत ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. मोगाड भयणी बाबांदो, आयज पास्कांचो चवथो आयतार ह्या सातोळ्यांत आमी भितर सरता. आनीक आयकलां ते भाशेन सुरवातीच्या उतरान जेजू एके भाशेन सुबापणी जिवीत दिवंक तो आयिल्लो आसा आनी हें जिवीत एके भाशेन तो आमकां हे पवित्र मिसाचे भेटींतल्यान आमकां दिवंक सोदताय. तुरो येवन देवा बापाक फावो ते मान आमी भेटोवंक ह्या वेळार आमचे पातकांची दूख धरून देवा लागीं बोगसणे मागुया. सगळीं म्हणुया. हांव भक्ती सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हज्या सगळ्या विचारून सांगता. मोरान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. अमचो अपराध, अमचो अपराध, अमचो गोड अपराध. हे पासत घेवन सदांच्यान कुवार मेरेन सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो जे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूट करूंक आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Soumya, soumya kakuko, soumya, soumya kakuko, Krista, Krista kakuko, Krista,
Svetlacia iskra sonsari, Sorvespora Deva Sorgicharaya, Sorpodveda Deva Papa. Amin Tuhan namaskar kortau, Amin Tuhan din bastau. Tuja turvoj bova paso, Amin Tuhan wakantau. Somya Jesu Krista, Bapacha ekliat putam. Somya Deva, Deva Chishirin, Tu Sonsara Papatai. Amchi kakutko, Tu Bapacha uzmiak postaj. Amche magne ai kunge, Kityak povitrak mea sangati. Deu Bapa ce moi ming Jesu Krista, ek nostru cuvint, ek nostru ishvor, ek nostru corbispor. प्रार्थूया. स्वर्गीचे मोगाड बापा, तुझ्या एकाच हिणान सोर शेळ्यांक तारोन मेळचें म्हूण बरो गोवळी कसो तुजो पूत जेजू संवसारांत आयलो. शेळ्यांक तो आपआपले नांवान वळखता, तांकां राखता आनी तांचे फुडें वचूंक बरे चोरवाक तांकां पावयता. तरी आमचे गोवळ्याचो ताळो सदांच ओळखूंक, ताचे फाटल्यान वचूंक आनीक नागोवण्याचे हातांतले सुटूंक जेजू दिता तें सुबाज जिवीत घेवंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता राजभर चलयता सासनाच्या सासनाक. धर्मदूतांच्या इतिहासावेलें वाचप. 50व्या दिसाचे परबे सोम्यार पेद्रून जोवामाक म्हळें, तुमी कुर्सार मारलो त्याच जेजूक देवान इस्वर आनी अभिषेक केलो म्हूण इस्रायलाचें आख्खें घोराणें तीरपणान जाणा जावचें. हीं उतरां आयकतलीं तांकां व्हड खोंत भोगली आनी पेद्रूक आनी हेरां धर्मदूतांक ताणें म्हळें, भावानो, आमी कितें करचें? पेद्रून जाप दिवन म्हळें, जिवीत बदलात आनी तुमच्या पातकांचें बोगसणें जोडूंक जोण एकल्यान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान घेवचें आनी तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें. कित्याक जी देवान भासावणी केल्या ती तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां खातीर आनी पयस आसलोल्या सोमेस्तां खातीर आमचो सर्वेस्पर देव आपणाची आपोवन हाडटलो तितल्याय खातीर. जायतें हेर सांगून ताणें आपली गोवायकी दिली आनी तांकां असो उलो केलो, हे नश्टे पिडकेंतलीं तुमकां सोडवण जोडून घेयात. तेन्ना तांणी ताचें उतर मांडून पवित्र स्नान घेतलें आनी त्या दिसा सुमार 3,000 लोक ताच्या जोम्यांत भितर सरलो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. जबाब. सर्वेस्पराक जय. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराक जय. 5वी चार तुजी चोरोना थंय म्हाका विसवतूं दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय. थंय म्हज्या ओतम्याक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. जबाब. सर्वेस्पराक जय. काळोखांत खोड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें.
हुस्को ना लागींच तूं आसाय, म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कोंक्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब सर्वेस्पराक जय. अजाप जावन दुस्मान पोलेतात, रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. डोमडोमीत माथ्यार तेल घालताय, बोलेपण कुरपा दिसान दीस गोशगोशीत म्हजेर देंवयतली. देवदानान तुज्या मोगाची. जबाब सर्वेस्पराक जय. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें, ओचीत गोर म्हज्या देवाचें. हेंच तिखाण म्हज्या काळजाचें. जबाब सर्वेस्पराक जय. भाग्यवन पेद्रूचे पयले चिटीवेले वाचप. प्रितीच्यानो, बरें केलां आसतना कास्त भोगल्यार देवा मुखार मोल आसा. खरेंच म्हणल्यार देवान तुमकां हेच खातीर आपयल्यान, कित्याक क्रिस्तान तुमचे खातीर खोस सोंसले आनी आपल्या पावलांनी तुमी चलूंक तुमकां तेक दवरली. ताणें कसलेंच वायट करूंक ना, ताच्या तोंडान कसली लोबाडी मेळूंक ना. ताची निदां केली, पूण ताणें पोत्तून निदां करूंक ना. ताका दोगताले तेन्ना तो धमकाय नासलो, पूण नितीन मनसुबी कोत्ता तांच्या हातान ताणें आपलो जीव सोडलो. पातकाक मरून आमी प्रमाणीकपणान जेवचे खातीर कुर्सार ताणें आपले कुडीचेर आमची पातकां घेतलीं. ताच्या गायांनी तुमी बरी जाल्यात. साळलोल्या शेळ्या पोरी तुमी भोंवताल्या, पूण आतां तुमच्या गवळ्या आनी राखण्याशी तुमी परतून आयल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. Zoj sorvesporak, zoj sorvesporak, zoj sorvesporak, zoj zoj. Zoj sorvesporak, zoj sorvesporak, zoj sorvesporak, zoj zoj. Ugordoniam ci kaza, geum tudzia putaci utra. Ugordoniam ci kaza, geum tudzia putaci utra. Zoj sorvesporak, zoj sorvesporak, zoj sorvesporak, zoj zoj. Zoj sorvesporak, zoj sorvesporak, zoj sorvesporak, zoj zoj. सर्विस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जिवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सोनिया. जेजू फारिझेवांक म्हटलें, हांव तुमकां सत सांगता, जो मेंढऱ्याचे गोठ्यांत दारांतल्यान न्हय पूण दुसरे वाटेन भितर सरता तो चोर आनीक ना गवणो. पूण जो दारांतल्यान भितर सरता तो मेंढऱ्यांचो गवळी. ताका दार राखणो दार उगडटा, मेंढरां ताचो ताळो आयकतात आनीक आपल्या मेंढऱ्यांक तो आपआपल्या नांवान उलो करता आनी ताका भायर व्हरता. आपल्या मेंढऱ्यांक भायर हाडटूच तो तांचे फुडें चलता आनी मेंढऱ्यांक ताचो ताळो वळखता देखून ताचे फाटल्यान वेतात. पोरके फाटल्यान तीं वचनात, पूण ताची सोशिल्लीं तीं पडून वेतात, कित्याक पोरक्याचो ताळो तीं वळखनात. जेजून ताका येवपार सांगली, पूण जे तो तांकां म्हणटालो ताचो ओड तांकां मेवलो ना. देखून जेजून आनीक एक पावट तांकां म्हटलें, हांव तुमकां सत सांगता,
हांव मेंढऱ्याचें दार. म्हजे आदीं आयल्यात ते सगळे चोर आनी नागवणे, पूण मेंढऱ्यांनी तांकां लेखूंक नात. हांव दार. म्हज्यांतल्यान जोर कोण भितर सत ताचें तारण जातलें, आनी तो भायर भितर सत्तलो आनी ताका चोरो मेवतलो. चोर येता तो फकत चोरूंक, मारून उडोवंक आनी इबाड करूंक येता. हांव आयलां तो तुमकां जिवीत मेळचे खातीर, तें तुमकां सुभावपणान मेळशें करचे खातीर आयलां. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान की वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाड बाबा भयणींनो, आयज देवाची उतर मुट्टा आसतना एका सुकण्यांचो म्हाका हें उदाहरण तुमचे मुखार दवरूंक दिसता. हे सुकण्याचें नांव फॅलिकन आनी हें मध्यम युरोपाक, मिडिवल युरोप, थंय तें आमकां मेवता. आनी हे सुकण्याची एके भाशेन जिवीत तुमकां सांगचें म्हटल्यार हे सुकण्या मदीं तांची एक समाजीक जबाबदारी आसा. तांचे स्वभाव एके भाशेन तांचे मदीं टीम वर्क, सहभागिलीपण आसा. तांचे मदीं मोग आसा. तांचे मदीं उदार मोण आसा. आनी तांचे मदीं ती एके भाशेन इश्टागतीची फ्रेंडलीनस, हे स्वभाव हे सुकण्याचे जिवितांत आमकां दिसून येता. पूण एके भाशेन म्हत्वाची वस्त हे सुकण्याचे जिविताची सांगची म्हटल्यार तुमकां, जेन्ना हे सुकणें आपले पोरांक जल्माक हाडटा तेन्ना तें तांकां पोरो घालिना, पूण तांचो सांबाळ करता आनीक तांकां राखता. जेन्ना दिसता हे सुकण्याक जंय खंय जेवण मेळना तेन्ना हें सुकणें कितें करता, आपले चोंचेन आपलें हड्डें फोडून उक्तें करता आनीक आपले जल्माक हाडलेले पोरांक आपलें रगत दिवन तांकां एके भाशेन जिवीत दिता. हें म्हत्वाची वस्त हे सुकण्याच्या जिवितांतल्यान आमकां एके भाशेन आमच्यान घेवूं येता. हीच वस्त 12व्या शेंकड्यांत क्रिस्ती लोकांनी जेजूच्या कोश्टांक लायली. आनी जेजू जोरी तोर कुर्सार मेलो ताणें थंय आपलें रगत वारोयलें. कित्या पासत तेणें रगत वारोयलें कुर्सार? मनशांक जिवीत दिवं. जे परेन तें सुकणें आपलें हड्डें फोडून आपल्या पोरांक जिवीत दिता, ते भाशेन जेजून कुर्सार मरून रगत वारून दर एक मनशाक जिवीत दिलें. एके भाशेन मनीस काळुकान जियेतालो, खोटेपणान जियेतालो, काळुकान जियेतालो, हे मनशाचें जिवीत जेजून एके भाशेन उजवाडीक केलें. आयज पयल्या वाचपांत भाग्योंत लुकास दोरनूताच्या इतिहासांत दाखोवन दिता जेजू एक महागवळी म्हणून. आनी पेद्रू आपले चिठींत, पयले चिठींत कितें तो आमकां सांगता. दोनूय वाचपां तरी आमी पयलीं जाल्यार थंय पेद्रू प्रवचन करता. कितें तो सांगता? जिदेवांक खोटें जिवीत तुमी तुमचें सोडचें, पातकी जिवीत तुमी तुमचें सोडचें असो तो म्हणटा. जिवीत बदलात, पवित्र स्नान घेयात आनी तुमकां जी ओगडायलेली कुरपा ती तुमकां परत मेवतली म्हणून. हे प्रवचनांत तो एके भाशेन लोकांक उलो मारता. दुसरे वाटेन आमी पळयता जेजू दाखोवन दिता की आपूण खरेंच बरो गवंडी म्हणून. देखूनच पयल्या वाचपांत पेद्रू म्हणटा जेजून आमकां एके भाशेन हें आपोवणें केलें. कितें करूंक? ताची देख आमी घेवंक,
ताचे पावलांनी आमी चलूंक जाल्यार जेजू एके भाशेन बरो गवंडी कसो जावं येता. पयले सुवातेर एक बरो गवंडी आपले शेळ्यांक तरेचे भाशेन जिवीत दिता. आनी जेजू जेन्ना आसलो तेन्ना ताणें आपल्या शेळ्यांक होच हें बरें जिवीत ताणें दिलें. जेन्ना के भाशेन बाट्टिन्यो जो रस्त्यार कुड्डो भीक मागतालो ताणें जेजू लागीं जेन्ना ताका गोमलें जेजू ते वाटेन वेचो आसा म्हणून ताणें बोबाट मारली. आनीक जेजू थांबलो आनीक ताका आपोवन घेवन ताचे लागीं विचारलें, हांवें तुका कितें केल्लें जाय. आनी जेजू लागीं तो मागता, परत आपल्याक नदर येवशी कर. आनी जेजू ताका नदर दिता. ही बरी वस्त जेजून एक कुड्ड्या सवें केली. तरी आमी पळयता आर जाल्ल्या मनशाक पाटूस उक्तो करून ताका जेजूशी देंवयतात. आनी जेजू ताका म्हणटा, तुजे हातून हरकेत आनी तूं वच, बरो जालो. तरे भशेन आमी पळयता जेजू हें बरेंपण जें तो घेवन आयिल्लो, सुभाजिवीत तो घेवन आयिल्लो मनशांक ताणें आपल्या काळाचें ताणें दिलें. धा कोडकार जे समाज ताका बारायतालो पयसायतालो ताका ताणें बरें केलें. तरेचे भाशेन हें सुभाजिवीत एके भाशेन जेजून आपल्याच्या काळार ह्या मनशांक दिलें. दुसरे सुवातेर एक बरो गवंडी आपल्या शेळ्यांक राखता. आनी आमी पळयता पवित्र पुस्तकांत उदाहरण तरी आमी घेतलें मारी मागदलानाचें. जेन्ना ती पदवरांत सांपडलेली तेन्ना ताका फारिझेव धर्मशास्त्री फातरांनी जिवीशी मारूंक सोदतालेत. आनी देखून जेजू तिच्या आदाराक पावता, तिचें जिवीत एके भाशेन वाटायता. जेजू जिवीत राखता. इस्रायलांत ताका गवंडी शेळ्यांक राखता. कित्याक तो राखता? कोणूय ताका चोरून व्हरत म्हणून. कित्याक तो राखता? कोणूय मनजात येवन ताका गिरासीत म्हणून. तो एके भाशेन दोलेचे दाराशी तो रावता. जेजू ह्योच तरेचें जिवीत राखता. तिसरे सुवातेर आमी पळयता जेजू एक बरो गवंडी कसो जावन एके भाशेन दुसऱ्यांक बरे वाटेर चलोवन व्हरता. आनी अशें आमी पवित्र पुस्तकांत आमकां मेवतात उदाहरणां जावं मात्यू जावं जाक्यो जावं सामरितान स्टोरी, जंय जेजू तांच्या जिवितांत भितर सरता आनी जी वायट जिवीत जियेतालीं तांकां बरे रस्त्यार तो तांकां घालता. हें जिवीत जेजून म्हाका चांदो हे तरेन आपल्याच्या काळार हे लोकांक ताणें दिलें. आयज हे आधुनीक काळार आमी कशे परीन जेन्ना जेजू म्हणटा आपल्याची देख घेयात म्हणून कशे परीन आमी दुसऱ्यांक बरे गोमली आमी जातले. आमी जाणो हे दुयेंस पिडेक लागून आमी खंयच आमकां वचोंक मेळना, पूण तरी आमच्या घरांनी आसा. पाप साहेब खेरीतपणी आमकां मागूंक लायता. खेरीतपणी ह्या म्हयन्यांत जो सायबीमाईचो म्हयनो, तेसाचो म्हयनो, आपआपल्या घरांनी रावन कुटुंबियान एक मागणें करचें. आनी एक बरी कोडणी आमकां आमच्यान करूं येता. घरांत रावन जे पिडेंत पडलेले आसात, जे मरतात, जे तांचो इलाज कोत्तात, तांकां हे मागण्यांतले तेसाचे मागण्यांतल्यान आमी तांकां आमची मागणी पावोवंक, तांकां एके भाशेन गोठाय मेळोवंक, ताणें आपली भलायकी एके भाशेन सांबाळूंक. तर ही बरी कोन्नी एके भाशेन पाप साहेब आमचे मुखार घालता. ही तुमच्यान दर एक कुटुंबियान तुमच्यान करूं येता. पवित्र सभेंत जेजून हाडलेलें जिवीत कशे परीन पवित्र सभा मनशांक वाडटा. जावं पवित्र मिसाची बेटेंतल्यान जे आमी देवाचें उतर आमी वाचता नियाड कोतान आमच्या जिविताक आमी लायता. तें जंय पवित्र सभा आमकां दर एके भाशेन संस्कार आमकां दिता आमचे जिविताची एके भाशेन वाड जावपाक. तो तरेचे भाशेन आमकां जेजून हाडलेलें सुभार जिवीत आमकां पवित्र सभा आमच्या मुखार दवरता. तें आमी घेवन जिवंक हें गरजेचें. तर मोगाच्या भयणी भावांदो, आमी खेरीतपणी आमच्या मुखार हें जें दुयेंस आसा तें आमच्या मुखार आमी हाडुया. कित्याक लागून आमी घरांत आसा, कितें आमच्यान करूं येता. ही बरी कोन्नी जावं तेस हें मागणें जावं दी आमकां एक हात्यार. हें दुयेंस पिडा पयस करूंक
जेवा उरतल्यांक एके भाशेन घोटाय आनीक बोड मेळूंक हे मिसाचे भेटेन किरीतपणी तांचे पासत मागुया. उबी रावया. आमचो भावाट हे वेळार आमी सुकली उच्चारुया. सतमंता देवा सोर पदवीदार बापा स्वर्गान बसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोड सांबाळलो आंकवार मरी थंय जल्मलो पोंच पिलाताकाल तांणी कोस सोंसले ताका कुसार चडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवून जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्यान बसला तुयेन जिव्यान मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकाचे भक्षणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. के वेळार आमच्यो गरजो आनी किरीतपणी पापसाबाची गरजो आमच्या मुखार धरून देवा बापाक उबारुया. आमचे आत्मीक फुडारी जेजू दिता त्या सुभा जिवितान ओदीक वाडोवंक आनी धर्मीक रितीन आनी संस्कारा वरवीं ताणें हें जिवीत पोचेक वांटूंक मागुया. विश्वासान मागतां बापा आमकां दोळीन आयकून घे. आमच्या राजकीय अधिकाऱ्यांनी जिविताची राखण आनी वाड कोत्तल्यो सवलती सगळ्या मेकळेपणान दर एक नागरिकाक पावत्यो करूंक मागुया. विश्वासान मागतां बापा आमकां दोळीन आयकून घे. पवित्र सोबेन आमकां दिल्ल्या उपाया वरवीं आमी जेजूचें जिवीत जिवूंक आनी देवान दिल्ल्या जिविताची अपुरबाय करूंक मागुया. विश्वासान मागतां बापा आमकां दोळीन आयकून घे. आयज दोन प्रांतीक पुरुश आकारणेच्या घरा पासत भेटयलेलो आयतार पाळटना आकर्शकांनी जेजूचें जिवीत आकारणी कोत्तल्यांक वांटूंक आनी आकारणी कोत्तल्यांनी हे जिवितान ओदीक ओदीक वाडोवंक मागुया. विश्वासान मागतां बापा आमकां दोळीन आयकून घे. सर्गीचे बापा हे आमचे काळजा मनाचे आवंडे आमी तुका उबारल्यात. आमची जण एकल्याचेर तुजी दयाळ दीस घाल आनी आमची मागणी तूं स्विकार कर. तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. मोजे हात घे मोजे पाय घे स्वीकार कर आता कशे तुजो मोहिमो गोड करूं शुको सगळ्यांक दिवूं तुकाच बापा सोर मोजे Nitau tuka ekade Tuka swontau surmoje Tuje seko kashele.
म्हजे बाबा भयणीदो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर परबेदार देवाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या लागी पवित्र सोबीच्या दावाक सर्वेस्वर मान घेवं. देवा आमचे सर्गीचे बापा, आमचे गवळ्या प्रितीन आनीक दुलाबायेन सोंसलेले कोश्ट मरण आनी ताचे मोहिमेवून पुनर्जीवनपण आमी आतां संभ्रमता आनी तुका भोक्तीन समर्पिता. हे बलिदानाचे बोडान आमच्या पातकाचे गाय पेकून वचूं आनी जेजू बराबर पातकाक आमी मेल्याव देखून ताच्या सांगाताक जिवे जाल्ले मनशांक कशी आमीच तुका भेटयलेलें बलिदान जावं म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या समेया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पर आमचे देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर खाली आमी तुका वाखाणूंक फावो खैदो नितीचो आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून हे उत्तम काळात तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्ते दोबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जाला आमची पासकांची बोली, ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पासकांचो लांब युग सोंपलो, इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सुपूर्णायेक पावलो. देखून पासकांचे संतोसाचे नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गीचो सोल दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. Povit, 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 non varazon survespotum. Povit, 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 non varazon survespotum. Surganizon starbolia Twój głowa utsorgi tu kazuj Sorves podaci na wieta takazuj Utsorgi tu kazuj. बापा, करस्सो पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझे पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपले सिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच बरी जेवण तोस्ट आनी काल्स घातली तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपले सिसांक दिली आनी म्हटली, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासणी कोराचें रगत पातकाचें बक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो घोटपर घोटुया. तुझ्या कुसानी पुनः जीवन पणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सुम्या संवसाराच्या सोडवून दारा आमची
बापा जेजूचे मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोरबुणीची काहल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसिस्क आमचे बेगीन बापा फिलीप नेरी आमचे गवंडी बापा सगळी याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुनरुज्जीवनपणाचो बरो वस्तू दूर मेल्यान तेमचे बाबा भयणीची काकूत कर तांकां तुज्या सेगुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसरीत मुखार मोल पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मरी देवाची माई सांगातीचो पोथी बागेवन झुजे बागेवन धर्मदूतांक आनी सोर खाली तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ते जेजू वरवीं ते जेजू सांगाता ते जेजू ताय पवित्र आत्मेचे एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमेन. आमच्या सोर मंडळाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना सगळी आमी हे वेळार धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणीक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितान सबस्काय आमकां दी. सर्गेचे सुखाक आनी आमचे सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताची येण्याक आमी बरो भशेन अंतर एकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुती सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांची न्हय जे पवित्र सभेचे बावडाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. सोजी आतां राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक आमी मोगान शांती दिवया. देवाची शिली संसाराची पाखातोले आमची काकूत कोर. देवाची शिली संसाराची पाखातोले आमची काकूत कोर. देवाची शिली संसाराची पाखातोले आमकां शांती दी शांती दी. होस्त जेजू बरो गवळी सुभाची विद्यूक हे संवसारांत तो आयलोय. येदे वेळार ताची जेवणांची भाग घेतात ती सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितरेचें म्हाका पावना पूण तुज्या कातरां म्हाका आगळेगी.
Masu koreka Sakum ole yakosa Kazatung shalam yata Bagoya mojarokta Kazatung shalam yata Bagoya mojarokta Amche kalis omrekta Jesus tu kauneta Ujiva poroi tasa Tu kageon koshizata प्रार्थूया. कोणवळ्या बापा, आमचे चोण एकल्याचे नांवांचे जून आमकां पयलीं देखून हे मिसार आमचे बरे गवंड्याचो ताळो आयकून आमकां मेवला. ताचे रोगतान आमची पातकां धुवन गेली आनी पातकाक मेल्ली आनी प्रमाणीकपणाक जिवचे खातीर आपले मास्सा रोगतान ताणें आमकां पोसली. हे देण्या पासत आमी तुका दिनवासता आनी घरा वचूनय ताचे ताळ्याक कान दिवंक आनी प्रमाणीकपणान जिवंक आमची दिनवासनी दाखोवंक आमकां आदार दी म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्विस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे सगल्यांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उरकार. Bapaचे मोने orgulhora Jesus omi Bapaचे मोने orgulhora Jesus omi Devace soim coresace Tori deva vor victorum Sisum borai da coilina Bapace moime orgulhora Jesus omi Bapace moime orgulhora Jesus omi